भाग्यवान कुर्साचे कुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्देश झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा बसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. John chapter 14 verse 27 ह्या सकाळीच्या देवाची उतर आज आमकां म्हणटा समाधान तुमचें तें हांव दवरून वेता म्हजें समाधान तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी खंत करची सोडा तुमी भिवूंचे नाका. ह्या सकाळीच्या वेळार देवाची उतर आमकां म्हणटा तुमी भिवूंचे नाका भिवूंचे नाका. आज आमची भिरांत कावजिणी पयस करतलो जेजू आमकां बासोवणी दिता ह्या सकाळीच्या वेळार. ह्या सकाळीच्या वेळार म्हणटा की तुमी खंत करची सोण सोडा. आयचे दिसा खंत करची सोण सोडा. तुमी आज खंतिश्ट जायनाकात. तुमचो सगळो हारबार त्या सुम्याचेर सोडा. खंतिश्ट जायनाका आनी खंत करची सोण सोडा. मात्र न्हय तुमी भिवूंचे नाका भियेनाकात. तुमी आज त्या देवाक अर्घ्य दिया. ताणें दिल्ले त्या भासोणे खातीर आयचे दिसा ही उळी वो आपूर भयेन आमी प्रॅक्टीस करया कित्याक देवाची तो म्हणटा आज तुमी खंत करची सोडा तुमी भिवूंचे नाका. खंत आमच्या जिवितांतल्यान पयस करया. भिरांत आमच्या जिवितांतल्यान पयस करया. कावजिणी अस्कत आमच्या जिवितांत पयस करया. तोच जेजू आमच्या आदाराक येवं दी. बेसांवांनी बरोवन दी. कृपेन बरोवन दी. आज ताका आमी अर्घ्य दिवया वाकणया दिनवासया. जेजू तुज्या अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर. तुज्या कृपेन आमकां भर आशिर्वादांनी भर. ह्या सकाळीच्या वेळार तुका आमी अर्घ्य दिता. कित्याक म्हणल्यार तुवें म्हणलें तुमी खंत करची सोडा आनी भियेनाकात म्हणलें. त्या तुज्या बासोण्या खातीर ह्या सकाळीच्या वेळार आमी तुका अर्घ्य दिता वाकणटा दिनवासता म्हणून ह्या गायना द्वारे ते जेजूक आमी अर्घ्य दिवया आनी म्हणया भावार्थ म्हजो केदीस दंडळना जावं. तुजे थंय भावार्थ म्हजो केदीस दंडळना जावं. पेला थंय म्हजो मोगा उजो केदीस पालवाना जावं. तुजे थंय सोम्या केदीस दंडळना जावं. अंतराळाच्या सुकण्या सर्गी
सर्गीचो बाप सांभाळता सर्गीचो बाप सांभाळता ती ओपिना ती लुविना ती ओपिना ती लुविना तुप्यानी पुंजयनात तुप्यानी पुंजयना तांचे बरी तुमी जायात सर्गी बाबा महिमा दिया तुझे थंय सुम्या बाबा केदीस दंडळना जावं परत म्हळ्यार तुझे थंय सुम्या तुझे थंय सुम्या बाबा तूं म्हजो केदीस दंडळना जावं ह्या सकाळच्या देवाक आमी अर्घ दिवया वाकणया कित्याक आज आमचो भावार्थ दंडळ नासतना आमचो भावार्थ घट करूंक जेजू आमच्या संगात आसा आज ताणें केल्ल्या उपकाराक अर्घ दिवन ही दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया. My name is Edson Cardozo and I had a severe back pain which lasted for 2 weeks. I could not move, I could not sit properly and I was having terrible pain in my back. I asked Brother Prakash and his team to pray for me so that my back pain is healed. And Brother Prakash gave me 2 psalms to read on daily basis. He gave me Psalm 91 verse 10 and Psalm 6 verse 8, and he asked me to repeat them and pray daily. And in just 2 days I could see that my back pain could start to cure itself. It was becoming less and less every passing day, and now I don't have any back pain at all. So I would like to thank Brother Prakash and his team for their prayers, and thank you Jesus. Hello, praise the Lord. हांव गोंयांतल्यान उलयतां. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक सोदतां. आमच्या घराचे जमनीचे प्रॉब्लेम आसले. 25 वर्सां जालीं. म्हजो देर म्हाका खूब सतायतालो. हांवें इक्वल वांटे केलोले, तरी आसतना तो म्हाका सदांच येवन वायट उतरां दितालो. म्हजे लागीं म्हजे जमनीचे पेपर आसले आनी ताणें आपलें करूंक ना. आयज पासून तरी तो म्हाका खूब वायट उतरां दितालो. एक वर्स जालें. हे रितीराचें म्हाका लिंक मेवल्यार हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें आनी मागोवंक लायलें. आनी हांव आनी म्हजी सासूमाय मागोत रावलीं. आनी आमच्या एडवोकेटाक सांगलें. डिविजन करून 10 years जालीं. तो म्हणोंक लागलो आजुनूय ताणें कांयच करूंक ना. परतून हांवें ब्रदर प्रकाशाक सांगलें म्हजे हे प्रॉपर्टीक लागून मागोवंक. जानेराच्या म्हयन्यांत ब्रदरान जेरिको प्रेयर दवरलोली आनी 21st डे आसलो मागण्याचो. तेन्ना त्या दिसाक ती आपूण येवन म्हणोंक लागली आमी आमचें सारकें करतात. येदे व्हडल्यांतले व्हडलें म्हज्या जेजून म्हजें मागणें आयकलें. आनीक ताणें ब्रदरान म्हणलेलें आयज व्हडल्यांतली व्हडली वणूच कोसळटा ह्या मागण्यान. तर आयज म्हजी व्हडल्यांतलें व्हडलें प्रॉब्लेम देवान सॉल्व केलें. आनी हांव देवाक म्हज्या काळजायेच्या खोलांतल्यान हांव आर्गां दितां, वाखाणटां जेजूक. इतलें व्हडलें म्हजें ताणें प्रॉब्लेम सॉल्व केलें. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटां. आनी देवान तांकां जायतें लांब जिवीत दिवंक मागतां. तशेंच थिंगा वावुरतल्या पाद्री भावांकूय हांव देवा कडेन जायतें तांकां मागणें करूंक देवान बरी भलायकी दिवंक मागतां. थँक्यू जेजस, प्रेज यू जेजस. सांगाता म्हणून म्हज्या मोगाची 5 भासोनी आमी जण एकले सांगाता उसारया. Psalm chapter 57 verse 1. म्हजी काकूट कर देवा, म्हजी काकूट कर, कित्याक हांव तुका शरण येता. विघ्न संवत्सर तुज्या पाकाटेच्या सावळेंत हांव आसरो घेता. Psalm chapter 107 verse 14. काळोखांतली अंतरंती ताणें म्हाका भायर काडली, तांचे सांकलो ताणें तुटयलो. Psalm chapter 102 verse 2. म्हज्या आकांताच्या वेळार तुजे मुखामोळ लिपय नाका, म्हज्या विरोवण्याक कान दी. हांव उलो मारता तेन्ना वेगी म्हाका जाप दी. Psalm chapter 71 verse 3. म्हज्या आसऱ्याचें खडाप जा, म्हाका राखूंक दृढ कोटें जा, कित्याक तूं म्हजें खडाप आनी म्हजें कोटें. Psalm chapter 25 verse 20. म्हजो जीव सांबाळ आनी म्हाका निवार,
तुका हांव शरण येता म्हाका निराशी जावंक दिनाका. आयच्या दिसा तोच जेजू आमकां कोणाकी निराशी जावंक दिवचो ना. परत ही 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव सरिता व्हडा चिलतां. हांव म्हज्या 6 वर्साच्या भुरग्याची साक्ष दिवंक अपेक्षिता. म्हजें चेडूं परच्या सोमारा इस्कालतान येताना रिक्षाचे रॉड लागून बोटाक मार जाल्लो. मार इतलो जोर जाल्लो की भितरले हाड आनी शिरो कट जाल्यो बोटाच्यो. आमी डॉक्टरा लागीं व्हेलें, गांगनाडे व्हेलें. थंय डॉक्टरान प्लास्टीक सर्जरी करीचे, दुसऱ्या बोटाचे मांस बसोवन ते शुवाचे आनी ताच्या फ्युचरान मस्त प्रॉब्लम जाता त्या बोटां ताण ताका म्हूण सांगलें. आमी जेजूचेर पातयणी दवरली, ताचेर पवाडतान मागलें. आमी डिवायन मर्सीचे मागणी दिसा 3 बडी लेकार सगळें आयकोन आसलें हांव. आनी तशेंच आमी आंगारा ताण आस्पत्रेक वता आसतना किर्तन 145 वर्स 18 आपणा उलो मारतेल्या समेस्तां काळजा तावन ताका उलो मारतेल्यांक सर्वेश्वर सदांच लागीं आसा. हे वर्ड रिपीट करूनच आसलें हांव. म्हजें चेडूं रिपीट करूनच आसलें. दुसरे दिसा ताचें ऑपरेशन बरे तरान जालें आनी वेळार ताका मौत आयली. हे उपकार केल्ल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव काळजा तावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सुमिया जेजू, होगळाप तुका सुमिया जेजू, महिमा तुका सुमिया जेजू. तशेंच आमच्या खातीर दीस आनी रात मागच्या बेदा प्रकाशाचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर आनी तशेंच मागण्याच्या सर पंगडांचेर आनी ह्या जागांचेर हर एकल्यांचेर हांव जेजू देवाची आशिर्वादां मागतां आनी ताका बरी भलायकी मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. हांव मँगलोरतान उलयतां. हांव म्हज्या न्हवऱ्याची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. पयल्यान पयलें हांव म्हज्या धन्य देवाक अर्गां दितां. म्हजें मागणें आयकून म्हज्या थंय केल्ल्या उपकारा खातीर. म्हज्या न्हवऱ्याक एका म्हयन्यान तावन काम नातल्लें. आमी मस्त मागून आसल्या. त्या वेळार ब्रदर प्रकाशाक हांवें पेटिशन धाडलें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें रिपीट केल्ल्या 2 दिसांनी म्हज्या न्हवऱ्याक काम मेळ्ळें. आतां सदांय म्हजो न्हवरो कामाक वचून आसा. येदो व्हड उपकार केल्ल्या धन्य देवाक अर्गां तुका सुमिया जेजू. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाकी देव बरें करूं म्हणटा. ह्या सकाळीच्या वेळार म्हज्या मोगाचें न्हू देवाचें उतर भोव आपुर्बायेन आमकां जाणेकल्या म्हणटा की जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 आतांच वाचलें आमी. सकाळीच्या वेळार हे भोव आपुर्बायेचो नियाळ पळया. जेजू आमकां जाणेकल्या अशें बसयता की समाधान तुमचें तें हांव दवरून वेता. जेजू जाणेकल्या आमकां समाधान दिलां. जायते फावटी म्हज्या मोगाचें न्हू आनेकलो बोलयतलो आसा ताची उतरां आयकून आमी आमचें समाधान होगडोवन घेतलां. म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या बँड्रा कन्वेन्शन आसलें सोमार मंगळार बुधवार. ह्या बुधवारा दिसा सगळें कन्वेन्शन जावंक न्ही एक भाव स्टेज लागीं आयलो आनी म्हणा लागलो की म्हजे दू पयल्या दिसा आयले. आनी पयल्या दिसाच ब्रदर ताका काम नासतना सुमार म्हयने जाले. आनी पयल्या दिसा तुमी मागले सगळे युवा जण उबे रावा, काम नातल्यांक भुरग्यांक तरणाटे उबे रावा म्हूण येवक्रिस्ताच्या मुखार मागणें केलें. ब्रदर दुसऱ्या दिसा ताका येवंक जावना. आज ताका घेवन आयला तिसऱ्या दिसा. कित्याक म्हळ्यार दुसऱ्या ताका इंटरव्यू आसले. त्या इंटरव्यू पास जालें मात्र न्ही ताका ह्यात हप्त्यान कामाक लागून ताका आपयला. इतल्या दिसांनी जायनातली आमी खंती नासल्या, आमी बेजारान नासल्या, म्हजें दूर टेंशनान आसलें. ते म्हणटाले कितले मागता देव कितें म्हाका फावो करना. ब्रदर ह्यो क्रिस्तांतल्या जेजून त्या दीस ताका आपडलें. ब्रदर जेजून ताची खंत पळयली, जेजून ताचें असमाधान पळयलें, जेजून ताची अस्कतकाय पळयली, जेजून ताचें असमाधान पळयलें. ब्रदर जेजू विस्वासी. आज हांव एक अनुभवार्थी म्हजे बायल क्रिस्तांव जाल्यार म्हजें तूं आज मागण्यान भावार्थ दवरना आसा. आज कित्याक म्हळ्यार पयलेच दिसा जेजू ताची गरजो पुरी केली. म्हज्या मोगाचें न्हू आमचो जेजू आमची गरजो जाणा. आमचो जेजू आमचे उण्यापण कश्ट जाणा. त्या खातीर जेजून म्हणलें की पळया समाधान तुमचें तें हांव दवरून वता. कित्याक हर एक दीस आमी असमाधान आसता, बेजारान आसता, खंतीन आसता, टेंशन आसता, आमी कांगाल जाता. त्या खातीर जेजू कितल्या आपुर्बायेन म्हणटा समाधान हांव तुमचे भितर दवरून येता. म्हजें समाधान तुमकां हांव दिता, म्हजें समाधान हांव तुमकां दिता. परतून म्हणटा संवसार तुमकां समाधान दिवंकच शकना, कोणी दिनात म्हज्या मोगाचें न्हू.
दिता म्हणटा जावं फुरो आमकां कोणीय दिना जाल्यार जेजू म्हणटा म्हजें समाधान तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान दिवंक सकाना म्हणटा जेजूच म्हणटा. संवसार असलें समाधान दिवंकच सकाना. परतून पळय म्हज्या मोगाचेर तुमी खंत करची सोडा. अपूर्वायन जेजू जण एकला तुमकां लायनीन आसता मात्र न्ही सगळ्या संवसारांतल्या जण एकल्या बाबडे म्हणटा खंत करची सोडा. खंत अनेकला तुमच्या तकले रान घाला. आत खंत करची सोडा मात्र न्ही तुमी भिवचे नाका भिया नाकात. हांवें सगळ्या संवसाराचेर जैत वेला. कश्टाचेर दुखाचेर अस्कतकाचेर बेजाराचेर इराराचेर हांवें जैत वेला. तेदी जेजू म्हणटा की हांवें ह्या संवसाराचेर जैत वेला. पळय म्हज्या मोगाचेर मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 9 पळय घडी भर. समाधान हाडूंक वावरता ती कितली बागी. समाधान हाडूंक वावरता ती कितली बागी. तांकां देवाची भुरगीं म्हणटाली. देवाची भुरगीं म्हणून म्हणटाले. समाधान आज हाडूंक वावरता ती कितली बागी. आज आज तुमकां जण एकल्या देवाची भुरगीं म्हणून आज म्हणटाले. परतून पळय जॉन चॅप्टर 16 वर्स 33. म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारांत तुमकां खंत बेजारें आसतलेच पूण धैर्य घेया हांवें संवसाराचेर जैत वेला. धैर्य घेया हांवें संवसाराचेर जैत वेला. हांवें संवसाराचेर जैत वेला. हांवें संवसाराचेर जैत वेला. हांवें केदार रे म्हणचे आज संवसाराचेर जैत वेल्ल्याचेर दिश्ट लावया. कित्याक ताणें एकल्यान मात्र जैत वेला. आज ह्या सगळ्या कश्टाचेर ताणें जैत वेला. दुखाचेर अस्कतकायचेर असमाधानाचेर बेजाराचेर कधीचेर ताणें जैत वेला. त्या खातीर ताचेर नदर लाया. साम 34:5 आमचे मुखार म्हण परजळटा. परतून कोलेशियन चॅप्टर 3 वर्स 15 क्रिस्ताचें समाधान तुमच्या काळजांनी रास करूं. कोणाचें समाधान. क्रिस्ताचें समाधान. कोणाचें समाधान. क्रिस्ताचें समाधान आमच्या काळजान रास करूं. जण एकला थंय हे कुडीचे सांदे तुमी जाल्ल्यान हे समाधानाक तुमकां आपोणे मेळ्ळा. ह्या शिवाय उपकारी मनाचे तुमी जाया. उपकारी मनाचे जाया. सदांच सुम्या अर्घा दिया. सदांच सुम्या सांगता कश्टान दुखान पिडेन जावं आज आमच्या घरांत सगळे सीक पडला देवाक अर्घा दिया. समाधानान रावा. खंडीत जावन वेगीचे वेगी ही सकत अडकळ्यो पिडा आमकां सोड वेतलेच म्हज्या मोगाचेर आमकां तो जेजू आशिर्वादांनी भरतलो. परतून पळय 2 थेसलोनिक चॅप्टर 3 वर्स 16 समाधानाचो दातर म्हणजे तोच सोमी तुमकां सर काळी आनी सर वाटांनी समाधान दिवं. सोमी तुमच्या समेस्त थंय आसूं. हर एक वाटांनी तो जेजू तुमकां शांती आनी समाधान लाभो. तो तुमकां आशिर्वादीत करूं. एक घडीभर आमचे हात आमच्या काळजां दवरया. हर एक दीस सकाळीं उरता आसतना असमाधान आमच्या जिवितां रास करता गे. कश्ट आमच्या जिवितां रास करता गे. इरारे बेजार आमच्या जिवितां रास करता गे. आज आमची जिबी सुमेच्या हातांत समर्पण दिवया आनी मागया मोगाळा जेजू तुजें उतार म्हणटा म्हजें समाधान हांव तुमचे भितर दवरता म्हळाय. आज आमकां जण एकल्यांक समाधान लाभय जेजू. आज सगळो दीस तुजें थंय जियोंक कृपा आनी बळ लाभय जेजू. तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर जेजू. आज कितले हॉस्पिटलांत एडमीट जातात, ICUंत आसात, व्हेंटिलेटर आसात, मरणाच्या तणीर आसात, लास्ट स्टेजीर आसात, कोणाचें ऑपरेशन आसा जावं कोणी एडमीट जावंक वता कोणाचे आज टेस्ट आसा. आज तांकां राख आनी सांबाळ. आज कोणी पैनार बेतात जावं आज कोणाची एग्जामी आसात तांकां राखून व्हर जेजू. जेजू कितल्यो लोकांनी गरज उसान सांगला. जण एकल्या गरजेवंत असो धनी सडवंदार आमचो आदार तूं जा म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. शेतांतल्या काडफुलां सर्गी जो बाप पेटयता ती गोळाना ती वळिना केदीच करिना तांचे बरी तुमी जायात सर्गी बापाक महिमा दिया तुझे थंय सुम्या आवाज मुजू केदीच दंडळना पेल्या थंय म्हजो मोगावजो केदीच पालवाना केदीच पालवाना आसतना हांवें तुमकां एनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे शनिवारा आनी आयतारा हे 2 दीस बेकार ना काडटे. सकाळीं तांव सांज पर्यंत
आमची रितीर आसतले हांव फादर हेनरी फर्नांडीस फादर रोशन मातृने आणि इतर याजक त्या स्वतर आसतले तुम्ही कोडयाळचे आसा कोणी आसा जाल्यार त्या स्वतर या आणि त्या श्रायनात आमी रिट्रीट आयकुया तशेंच म्हज्या मोगाच्यान शनिवारा राती पक्षी केरे सेंट जूड चर्च ते पक्षीचें नांव आयकलां जावं जायती पण त्या सुवातेर आयला जावं फादर मेल्विन नरोन्ना त्या सुवातेर आसतलो आनी सांजे 7 तावन सकाळी रातीचे जागरणेचे मागणे आसतले मुल्कीचे याजक आसतलेत आनी जायते याजक त्या सुवातेर आसतले आमी सांगाता म्हणून ही जागरणेची रात चलोवन व्हरतले हांव माग्या सांगाता मेळोवन कित्याक आमचो वेळ पाड करिनाशें जाता तितले बाबणी ह्या दोनी मागण्यांक येवन आमी जाता तितलो सुमेचो अनुभव आमी घेवया जाणकलाची दीस आयचो आशिर्वादाचो जावन दी परत 4 टेस्टिमनी आसा ते जेजूक आमी अर्घा दिवया. हांव उडपी तावन उलयतां. म्हाका 1.5 वर्सां तावन आतांचे आनी गांठीची दूख सुरू जाल्ली. चलोंक मस्त कश्ट जाताले आनी साबार दोतोरांक कन्सल्ट करून वखद खावन गेलें पूण बरेंपण जावंक ना. हांवें देवा कडेन मागलें म्हाका एक बरो डॉक्टर फावो जावचे खातीर आनी म्हज्या पिडे विशयान ब्रदर प्रकाशाक हांवें विनवणी धाडली. तांणी म्हाका देवाचें उतर दिलें. कीर्तन 121 आनी कीर्तन 6 ओळ तशेंच जेरेमिया 30 आनी 3 अध्यायांत 6 ओळ. हांवें तें सदांच रिपीट केलें. आतां हांव मस्त बरी आसां. म्हजी पिडा बरी केल्ल्या धन्या देवाक हांव अर्घां दितां. अर्घां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू आनी वगळाप तुका जेजू. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक तांच्या मिसांव कामान जैत मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हज्या घोवाची साक्ष दिवंक आसयतां. म्हजो घोव फेब्रुवारीच्या 8 तारखेर तकली घेवन पडलो आनी घरा कोणी नासलें. हांव एकलींत आहली. हांव मस्त भियेली आनी ताका मागीर हांवें आल्तारीच्या भायर आल्तारीच्या मुखार बसयलें. ताचो उस्वास बंद जालो 2-3 मिनटां खातीर. मागीर म्हाका अशें म्हज्या मतींत आयलें की आतां जेजू जेजूक विचारलें हांवें जेजू हांव कालें करूं. म्हज्या मतींत अशें आयलें ताचें अर्दें तापड ताचो उस्वास भायर आयलो. ताच्या मागीर घरा कोणी नासलें. म्हज्या मदल्या पुताक हांवें फोन करून आपयलें. तो आयलो. मागीर राती एडमीट केलें. तर डॉक्टरान सांगलें ताचें फायनल कॉर्डचें ऑपरेशन करचें पडटलें आनी ताचें ऑपरेशन केलें. म्हाका म्हजे कडेन डिवायन मर्सीची लिंक नासली. बेंगलोर लोबो मिनिस्ट्री फोन केलो. तर तेंच्या फादरान सांगलें तुका जेजू जाप दितलो आनी खरीच जेजून जाप दिलें. ताचें ऑपरेशन सक्सेसफूल जालें आनी तो घरा आयलो. तो बरो आसा. तो घरा येवन म्हाका मार्च म्हयन्यान म्हजे येणीन म्हाका डिवायन मर्सीचे लिंक दिलें आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें. ब्रदर प्रकाश आयजाया 43:5 जेरोमाया 33:6 हे वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून सांगलें. आमी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून सारल्या आनी तो आतां बरो आसा. खाली हाता पांयान ताच्या मुयो येतात. त्यो मुयो आतां जेजू बरो करता म्हाका पुरा भरोसो आसा. तशेंच डिवायन मर्सी प्रे ग्रूप ऑफ ब्रदर प्रकाश मस्त देव बरें करूं म्हणटा आनी तशें म्हजे येणीक मस्त देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जेजस. लव यू जेजस. अडोर यू जेजस. प्रेज यू जेजस. हांव फेडरिक कॉड्रस कारकोलतां म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. सप्टेंबर म्हयन्याच्या 30 तारीखेक हांव नव्या कामाक भरती जालो आनी म्हजे प्रोजेक्ट म्हाका मेळोंक नासले आनी सुपरवायझर कडेन विचारल्या वेळार सारकी जाप मेळनासली. उपरांत डिवायन मर्सी टिमाक हांवें पेटिशन धाडलें आनी तांणी म्हाका देवाचें उतर कीर्तन चॅप्टर 55:22, कीर्तन चॅप्टर 34:19, कीर्तन चॅप्टर 118:6 आनी 7 हें देवाचें उतर म्हाका सदांच रिपीट करूंक सांगलें आनी म्हजे खातीर मागता म्हणलें. हांव देवाचें उतर सदांच रिपीट करनासलो आनी 3 फावटी अवकाश मेळटना मागणान भाग घेतलो. उपरांत म्हाका टॅलंट्स टिमांतून हांवें विचारल्या सवालांक म्हाका जापी मेळोंक सुरू जालें पूण प्रोजेक्ट मेळोंक नासलें. उपरांत डिसेंबराच्या 27 तारीखेक हांवें डिवायन मर्सी टिमाक कॉल केलें आनी तांणी म्हाका देवाचें उतर आयजाया चॅप्टर 45:2 and 3, जॉब चॅप्टर 8:7,
जेरेमाया चॅप्टर 29 वर्स 11 प्रोजेक्ट मेलचे खातीर दिलें. आनी एका हप्त्या उपरांत म्हाका प्रोजेक्टाच्या डिलिव्हरी लीड हांचे तावन कॉल आयलें आनी एका हप्त्या उपरांत ताणें म्हाका ताच्या प्रोजेक्टाक घेतलें. म्हाका भोव चड संतोश जालो. दुसरी टेस्टिमनी म्हाका सैरीक मेळ्ळें जाय म्हूण म्हजी आवय बापाय कुटुंबादारां सदांच मागून आसली आनी देवान म्हाका बऱ्यांतली बरी सैरीक फावो केली. इतली व्हड अजापां म्हज्या जिणेंत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. आनी म्हजे पासून मागिल्ले ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक आनी कोणें सकट म्हजे पासून मागलां हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची विस्तार आशिर्वादां तांचेर मागतां. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. रोजारियो उलयतां बोटयेसून आनी मुगे भाव UK आसा आनी मुगे भाव आनी तेगे बाबाक कोवीड पॉजिटीव जाल्लें आनी हांवें तुका रोखडें मॅसेज धाडली आनी तुवें रोखडें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें आनी त्या वर्ड ऑफ गॉड हांवें तांकां बी धाडलें मुगे भावा तांकां रिपीट करूं म्हूण आनी हांव त्या वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करीत रावलो. आनी रोखडेंच 2 दिसांनी मुगे भाव आनी मुगे बाबाक चेड्याक रिपोर्ट केलो तेची तेगे रिपोर्ट कोवीड नॅगेटीव मेळ्ळो. देखून हांव काळजांत सावन देवाक दिनवास दिता. जेजू काळजांत सावन वाखाणटा आनी काळजांत सावन देवाक जेजू हांव चड उपकार आनी हांव जाणा जेजूचे हितून हांव भाटवता आनी सगळें जेजू आमकां जेजू राखता. आनी थँक्यू म्हणटा ब्रदर तुका आनी तुगे सगळे टिमीक. मुगे भाव आनी मुगे भुरग्या पासून मागील म्हूण आनी तेंगे आतां ते कंप्लिटली ते बरें जाल्यार आनी ते कंप्लिटली हील जाला आनी ते बरें कोवीड नॅगेटीव रिपोर्ट मेळ्ळो म्हूण हांव जेजू अर्ग दिता. हालेलुया जेजू.